येयात पेल्या शारा. रायांच बुडव्याचो सुपुल्लो बाळूक जाला, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. रायांच बुडव्याचो सुपुल्लो बाळूक जाला, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. शेड्यांक जाणून ताकदीन आपयल्यात म्हूण धांवतात, खालते गोडी गोट्यांक पाळकाक बेगोजून. आमी बाबार्तान जेजूच्या पांया पडया, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. आमी बाबार्तान जेजूच्या पांया पडया, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. येयात भावार्थ्यानो, आमचो सोमी जेजू सोडवणदार जल्मला, देवाचो पूत मनीस जाला. येयात ताका नमस्कार करुया, कित्याक सगलो नमस्कार, सगली महिमा, सगली स्तुती, सगली भजवण ताकाच फावो. खरो जिवो देव एका मनशा बाळकाच्या रुपान आपली पुरजेक भेटूंक आयला, आपले पुरजेक सोडोवंक आयला. इमानुएल आमचे मदें देव ह्या आमच्या सुम्याक आमी सगळीं पोरणी पाठ आनी नमस्कार करूं भोव पवित्र संस्कारान ह्या हुंड्याच्या रुपान खरेपणी खरो जिवो जेजू आजीर जाला. सगल्या भावार्थान, सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान, सगळे शक्तेन आमची मान खोल भागोवन आमी आमच्या सुम्याक नमस्कार करुया. रायांच बुडव्याचो सुपुल्लो बाळूक जाला, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. आमी बावार्तान जेजूच्या पांया पडया, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्या. आमचो सोमी, आमचो गुडी आमचे मुखार आसा. बाळूक जेजू एका बाळकाच्या रुपान आमचे मुखार तो आयला. किरीत आमकां सांगात दिवंक ह्या उड्याच्या रुपान तो आसा. आमचो धनी तो आमकां सगल्यांक नवें जिवीत दितलो, सोडवण फावो करतलो. तोच सोडवणदार आमचे मुखार आसा. ताका आमचे सगळे दिनवास हे वेळार आमी अर्पुया. मोहिमेचो दिवतो, वाखाणेचो दिवतो आमच्या जिवितान येता ते सगळ्या बरेपणाचो दिवतो. सोमी मोसो गवळी ताचे बगर म्हाका आनी कांयच ना. म्हाका तो चोरवाक व्हरूंक सकाळीं फुडें भेट करूंक येता. म्हज्या जिवितान येतले सगल्या वायटाक तो वेंग मारता. म्हाका आपल्या कृपेन तो आयज पडटा आनी दोन दिसाक मिसाचे भेटीन म्हाका म्हज्या जिवितान येवंक जेन्ना हांव ताका शेवता उदीक गोठाय म्हाका दिता. हो सोमी आमकां चोरवाक व्हरतो, हो सोमी आमकां जिवीत दितलो, हो सोमी आमचें जिवीत उदीक सुफळ करतलो. ह्या सोम्याक किरीत आमचे दिनवास आठोवया. आमकां मनशा कुळाक फावो न्हय आसतना तो संवसारांत आयलो. आमची पातकां आपणाचेर घेतली, कुर्सार मेलो आनी मरो पर्यंत बापाक विस्वासी रावलो. सोम्या तुका आमचे दिनवास. आमच्या जिवितान तूं उलयताय, फावो तें आमकां तूं दिताय. आमच्या जिविता वयलें सगळें वायट तूं निवारताय आनी आमकां सम्या उदीक कृपेन तूं भरताय. है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा. जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला. जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा. जहाँ दिव्य सत की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ दिव्य सत की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ये चला। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। जेजू आमच्या सोडवणदारा, हे सकाळी तुज्या पांयाशी येवन तुवें आमकां फावो केलें। बाळोक जेजू ल्हान सुपुल्लो जावन तूं आमचे मदें आयलाय। बाळका म्हज्या प्रितीच्या, तुजेरूच आमचो विस्वास। आंज बडव्यांच्या संदेशा वरवीं राखणे तुजेशी धांवून आयले। भोंवतणी आवाज जालो तेन्ना जायते जाण तुका पळोवंक आयलेच आसतले। आपल्या मनांतली क्युरियोसिटी जाणा जावन भोंवतणी आवाज कसलो जाता, कितें जालां, जायत्यांनी पळयलेंच आसतलें। बाळका आमच्या प्रितीच्या, भोंवतणी आवाज आसा। नातालांचो काळ वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या रंगाच्यो बिजल्यो पेटत आसात। जेजू जल्मला हो संदेश आमकां सगल्यांक मेळ्ळा। जेजूचो संदेश जायते जाण उलयल्या. दुनिया ह्या नातालांत आमकां जण एकल्याक तुजें बळ आनी तुजी कृपा दी. तुज्या पांयाशी येवंक तुका नमस्कार करूंक आमी तयार जावन आयल्या तेन्ना भावार्थी कशी आमचें जिवीत तुज्या हातान दुनिया आमी घालता. बो करून आयचे सकाळीं आमच्या आख्खें जिवीत तूं घे. हे सकाळीं आमी पावल्या तेन्ना दुनिया आमच्या जिवितान जायत्यो वस्तू घडटात. तुका फावत असलें दान दिवंक आमचे लागीं कांयच ना, पूण आमच्या जिविताचें दान दर दिसाक तुका आमी करता. आयचे सकाळीं दुनिया आमचें दान मानून घे, म्हज्या जिविताचें दान. हे आयचे सकाळीं तुका भेटयता आमी आमचें सूख, आमचें दूख, आमचे कश्ट, आमचो वाव, आमचें शिकप शिकोवप, आमचो घरचो वाव, आमचो कचेरींतलो वाव. बाळका जेजू तुका आमी भेटयता आमच्या आयच्या दिसाच्यो मांडण्यो, आमची चिंतना, आमचे आवंडे, हे सगळें तुका घे बाळका जेजू. सरभोंवती जेन्ना दुसंगाचो एक माहोल निर्माण जाल्लो आसा, ज्या जाग्यार सुम्या तुवें जल्म घेतला तोच जागो आयज निसणटनाचेर निसणटन जावन पडला. लोक तुजे पोरचेचो लोक जांकां तूं सोडोवंक आयलाय जायत्यांनी मरण चाखलां, जायतीं जाणां जखमी जाल्लीं आसा. फावो तो आदारूय तांकां पावूंक सवलती उण्यो जाल्ल्यो आसात. तुज्या जल्माची स्वाद दुनिया तूं ये, हें झूज सोंपय, ही उचांबळाय काबार कर, शांती सगल्याक पाठय, राग द्वेस नाटक कर. तुज्या जल्माच्या जाग्यार दुनिया ह्या वेळार आमी वचूंक शकना, पूण ह्याच वेळार ह्याच जाग्यार रावन तुका आमी भेटयता आमची शांती, तुका आमी भेटयता आमचें बरें मन, तुका आमी भेटयता आमी दुसऱ्यांक दिवंक सोदतात तें बोगसणें. स्विकार कर दुनिया, स्विकार कर बाळका जेजू. तुज्या हातान आमी घालता दुनिया संवसाराचे सगळे वडील, इस्रायल देशाच्या वडिलांक तुज्या हातान घालता, हमास ह्या जम्याच्या वांगड्यांक तुज्या हातान घालता दुनिया. आख्खो संवसारभर जायते जाण जायत्या दिसांनी वेगवेगळे तरेन उचांबळाय पसरायतात, तांकां दुनिया तुज्या हातान घालता. झुजारी झुजूंक सोदतात आनी झुजतात, ह्या सगल्या झुजाऱ्यांक तुज्या हातान दुनिया घालता. शांती आमकां आसूं दी, आमचे उद्देशी ही शांती दुसऱ्यांक पावूं दी. देखून तुका भेटयता दुनिया आमचीं उतरां, आमच्यो करण्यो, शांती पासत दुनिया तुका आमी भेटयता सगल्यो आमच्यो असक्तायो, आमची पातकां, आमच्यो चुकी, आमचें व्हडपण आनी मिजास, आमचे दुडू, आमची गिरेस्तकाय तुज्या पांयांशी बाळका जेजू दवरता. आमचें जिवीत तुजे विरीत ना, तुज्याच जिवितान आमकां जिवीत आसा. ह्या वेळार आमची नदर जेजूचेर दवरुया. बाळूक जेजू उंड्या रुपान, खरो जिवो देव बाळका रुपान जेजूचेर आमची नदर दवरून आमच्या स्वासांतल्यान जेजूच्या पवित्र आत्म्याची पदवी आमचे भितर घेवया. Breathe in the power of Holy Spirit. Look at him, look at Jesus. Look at Jesus in the Blessed Sacrament. Breathe in his power. आमचे हात आमचे मुखार ह्या वेळार उक्ते करुया. आमचे दोळे जेजूचेर दवरुया. आमचें मन देवाक उबारुया. आमच्या काळजान ताका घेवया. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. Purify my heart, Lord. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. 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 चीक चीक फांकता गोरवा गोठ्यांत विस्मीत कोटा आंकवारा वयर बाळोख जाता गोरवा गोठ्यांत विस्मीत कोटा आंकवारा वयर बाळोख जाता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां ह्या आयची मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता रोलानो जेम्स लुकस आपल्या जल्माच्या दिसाक. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटींत आमी मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जुजे आफोन्सो आनी इजिल्दा फेर्नांडीस हांच्या आत्म्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. हे सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. खेरीत भाशेन इस्रायल आनी गाझा, इस्रायल आनी हमास हांचे मदीं झूज पेटलेलें आसा. गाझा हांगासर जायतो लोक मेला, जायतो लोक कश्टवता, सगळें निसणटन जाल्लें आसा. मागुया हें झूज बेगीन सोंपूंक आनीक शांती जावंक. आमची जण एकल्याची मागणी आमचे पासत एकामेका पासत देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. तांणी पळयलें आनी बावाट दवरलो. बाबा भिण्णो, आज आमी शिववर्तमानकार जुवामाची परब समरमता. जेजूचो खरो मोग ताणें केलो आनी जेजूचो पाटलाव मरो पर्यंत केलो. हाका लागून जेजूचो मोग जो आपल्या जिवितांत ताणें अणभवलो तो आपल्या बरोवपान आनी आपल्या कोरण्यांतल्यान ताणें दाखोड केलो. आमी सरवंडराची परब समरमता ह्या दिसांनी. We are in the Christmas tide. उदीक आनी उदीक ह्या सरवंडाराचो मोग आमी करूंक, ताणें दिल्ली शिकवण आमच्या जिवितांत पाळूंक खतखत्यान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो अपराध. हे पासत भाग्य सगळे आनी तुमकां सोर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवा कोण स्वर्गी सगळे देवा सुर्गींच्या सोर पदवेदा देवा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवास जावं. तुज्या तरुबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शरीर, तूं संवसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या सुरात बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सासणाच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या सासणीक शब्दा मोगाच्या पुता जेजूची आमकां वळख दिवंक ह्या गुटाचो पडदो बागेवन सुवामा वरवीं तुवें उबारलोय. जें सोत तुज्या धर्मदूतान उपरूप उतरांनी आमकां उगडापें केलें तें मनांत घेवंक आनी काळजान बाळगून धरूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूत चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्योन जुवांची पयले चिटीची सुरवात. जिविताच्या शब्दा विशीं संदेश. तो अरंभाक जावन आसलो, ताका आमी आयकला आनी आमच्या दोळ्यांनी देखला. ताका पळोवन आमी बुरगडटा, ताका आमी आमच्या हातांनी सोंसपिला. खरेंच जिवीत दिश्टी पडलें तें आमी देखलें आनी ताका आमी गवाय दिता. बापा सोवें आसलें आनी आमकां दिश्टी पडलें त्या सासणाच्या जिविताची खबर आमी तुमकां परगट्टा. तुमी आमच्या एकचारांत आसचे खातीर जें आमी पळयलां आनी आयकलां तेंच आमी तुमकां कळीत करता. आमचो एकचार म्हणल्यार बापा कडेन आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन. तुमी संतोश भरीत जावचे पासत आनी तुमचो संतोश पूर्ण जावचे खातीर हें आमी तुमकां बरयता. देवाचें उतर हें. जबाब: बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रितूम मुरगुटूं दीप आनी जुवें आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताच्या भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत तांचे सदरीचे खांबे. आमचो जबाब: बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. सगल्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पर्वत मेणा वरी कळटात. अंतरोल ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब: बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. प्रमाणीक मनशांक एक उजवाड उदेता, बऱ्या काळजाचे मनशांक संतोश उगडटा. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. जबाब: बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. उद्गार: सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. आमी तुका वखणटाव देवा, तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी वळखून घेता. धर्मदुतांचो मोहिमेवंत जमो तुका वखणटा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा जोय जोय, सर्वेस्परा सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सिमांव पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवून वचून मागदालाचे मारयेन म्हणलें, सोम्याक समाधींतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो. ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगीं धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो आनी वडो घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओलयो देखल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान सिमांव पेद्रू पावलो आनी समाधींत भितर गेलो. थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणेंय देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सोशिनूय पूण कुशीन कवळ्ळलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलेलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो. मगर बाबा भयणीनो, आपल्या बापाय आनी भावा सांगाता रांपण्यो भिजलेल्यो रांपण्यो तयार करता आसतना जेजून ताका आपयलो आनी जुवावान जेजू सांगाता खास मोग अणभवलो. इतलो ताणें अणभवलो की खुर्सा मुडी मारयेक घेवन तो उबो आसलेलो. सायबीण माय घेवन उबो आसतना जेजून सगले पोरजेचो किरीत भाशेन प्रतिनिधी कसो हो आसा तुजो पूत म्हूण ताका मारयेक समर्पिलो. जुवावान शुभ वर्तमान चवथें शुभ वर्तमान बरयलें, 3 चिट्यो बरयल्यो आनी प्रकाशनीचें पुस्तकूय बरयलें. जो मोग आपल्या जिवितान जेजूचो ताणें अणभवलो हो भाव भयणीनो आपल्या बरोवपान ताणें दाखोड केलो. अरंबाक देव आसलो आनी देव खेरीत भाशेन मनशाचो मोग करतालो म्हूण ताणें सुरवात सगळे आपल्या चिटींनी दिली. मोगा विशीं जरी आमकां कोणाची चिट्यो अदीक बऱ्यो मेवता त्यो जावन आसात भाग्योन जुवांवाच्यो. जुवांवान आपल्या जिवितान जेजूचो मोग न्हयच अणभवलो वो आपल्या जिवितान ताणें दाखोड केलो. ताणें आपल्या जिवितान तो जिवंक वावुरलो. आपल्या जिवितान जें कितें जेजून सांगलेलें तें ताणें शुभ वर्तमानान बरोवन दवरलें. जेन्ना ताणें शुभ वर्तमान पावना अशें ताका दिसलें, चिटी बरोवंक ताणें सुरवात केल्यो आनी चिटी बरयता आसतना देवाचें दर्शन ताका आयलें आनी प्रकाशनीच्या पुस्तकान ताणें कशी तरेन संवसार आनी हेर सगल्यो वस्तू झूज झुजतली सैतानाचेर आनी कशे तरेन संवसाराचो ओड हो संवसार काबार जातलो, जेजू परतून येतलो तेन्ना आपल्या रायपणान कशी तरेन आमकां दिसती पडटलो हाचे विशीं बरोवन दवरलां. आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, जुवांव शुभ वर्तमानकाराची आमी परब समरुंता. कितें काय तुका आनी म्हाका आयज कितें आमकां आपोवणें आसा? जुवांव शुभ वर्तमानकारा भाशेन जेजूचो खास मोग अणभवूंक आज तो आमकां उलो मारता. जेजूचो जल्मलो ह्या दिसाची परब आमी समरुमल्या तेन्ना अदीक आनी अदीक जेजू ह्या संवसारान आमची सोडवण करूंक आयलो हाचे वयर आमी नियाळ्ळां. इतलेंच न्हय, आमी जेजू कशे तरेन मनीस कुडाक सोडवण दिता आसतना मोगांनी सोडवण दिता, आपलें जिवीत खर्चिता आनी आपल्या जिवितान आसलेले सगळे देवान दिल्ले वस्तू मनशाक तो किरीत भाशेन एक सारके वावरांत भागीदार जावंक उलो मारता हें आमी पळयता. हाच्या दिसाक शुभ वर्तमानकार जुवांव आमकां तोच उलो मारता. जेजूचो मोग अणभवात, ताच्या जिविताचेर आनी ताच्या जिवितान आसलेले बरे वस्तूंचेर आमी नियाळ करून आमचें जिवीत अदीक ताच्या जिविता खातीर खर्चूंक, ताची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां उलो. आमच्या जिवितान ह्या आपोवणें आमी खोर आनी खोलायेन बाबा भयणीनो पाडुया. जायते फावटी आमी ह्या आपोवणें पाडूंक विसरता. जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक जेजू आमकां सोडवण दिवंक आयला, जेजू आमचो मोग करूंक आयला आनी जेजू ह्या मोगा खातीर आपलो प्राण दिवन बापा सोशी परतून आमकां भुरगीं केल्यान हें सोत परगटूंक आमी सगळीं तयार आसूंक आमकां किरीत भाशेन आयचे परबेच्या दिसा कुतकुतीत कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेवया C20 page number 36 C20. कलवराचो येवन उलोवन बाबा वेदीचेर पडो आतां साता तुजोच मोगाळ पूत तो पेटयता ताका इगोर्ज म्हाका मोगाळ बाबा बापा दया नोत्रे i petoi mano tuge i petoi mano tuge. म्हज्या बाबूने म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मोहिमेक आमच्या प्रितीच्या बापा जेजूच्या कुर्सा मुडी उबो रावून आनी ताचें विडलोलें काळीज पळोवन भाग्यून जुवांव तुजो प्रेमीत मोग ओळखूंक पावलो आनी मोगाक ताणें विस्वाशीपणान साक्षी दिली. जेजूच्या कुर्सा मरणाच्या बलिदानान भोक्तीन वांटो घेवन आमी तुजो मोग ओळखून घेता आनी ताच्या विडलोल्या काळजांतले पवित्र सभेच्या संस्कारांनी व्हांवती तुज्या जिविताची भरती आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारान सासनाचे देवा सोरकऱ्यान सोदता आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनुज शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानान किरकोळ दोळ्या मुखार गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखूंक आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या स दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. स्वर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान म्हूण सगळी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचें नांव घेता ताका सोय म्हूण सगळी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काज नव्या आनी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवोत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सोयतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापाक आनी सगळे यज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे सागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मतान सूर काणी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुगींच्या शेनाव पवित्र जावं, शेराज आमकां येवं, जी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणी पडूं नाका पूण वायट सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवादय करून जिवितान सबसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशन अत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकले सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दमदांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिसका जी खुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जियेतान राजूच चलयताय सासनाच्या सासना. सुमेची शांती सदांकाल तुमची सगळ्यां आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. जेजू उगडास करीन जाल्यार तुजो काळजा संतोसानोन भोगता कितलो, पूण तूंच आजी चलोय जाल्यार पुरो, धादोसकायेन विरून वेच्या कोतमो. जेजू तुज्या पवित्र नांवा सारकें मधूर संगीत खंयसरूच ना गावचें, कडवें उतर तोंडांतलें ना गळचें, तूं लोक चिंतून मनाक ना हुसचें. जेजू कितें भोगता मोको तुजो, हे जिबेच्यान कदींच सांगूं नजो, हे अक्षरान बिलकूल कळोवं नजो, मोग सारकेलो मनीस जाणा जालो. देवा सोबत मनीस जालो आमचे मदीं जेलो आमा सोमेस्तांक मेळ्ळो वांटो ताच्या बोर्तींतलो. प्रार्थुया. भोव मुगार बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या पुतान निमाणे जेवणार शेवट पर्यंत आमचो मोग करून दाखयलो. ते जेवणार जेजूच्या ओड्याक तकली लावन बागेवन सुवावान तो मोग खोलायेन ओळखून घेतलो. त्याच निमाणे जेवणार दिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रोगतान आमी आतां दादोशी जाल्या. ह्या बाबा भयणीच्या जेवणांतल्यान दिसान दीस ओदीक जेजूचो मोग खोलायेन ओळखूंक ताच्या जिवान भरूंक आनी ताची मोगाची आज्ञा जतनायेन पाळूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुरविस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नवेनाची मागणी. सासवत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थांव तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकृतीचे माये चुचुरे कोर म्हजें हांव आयकता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजी सासनाची चाकोन कशी. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजें ताय खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासांवाची. कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडली कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत वतली. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेता पातकाचे ताळणेंत तुजो आदार म्हाका जायन म्हूण आनी बाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वतता उपकार जो मागता तुजें ताय. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. सासवत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बदली सर्वेस्पो तुज्या तांयसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बदली सर्वेस्पो तुज्या तांयसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बदली सर्वेस्पो तुज्या तांयसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी आतारती अदृश्टाक सांपडलोल्यांक मजत कर अस्कोत कालजांच्या माग पुजे पासून जाशे राती देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कर सगल्या देवाक पेटयलोल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केले आमचो आश्रय सायबिणी, आतां दिनार कोर्सांत आनी दुखी कोती. प्रातुया सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता. आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावो सदां काल फोड तुजे सरवणेचो तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. पिडेवंता खातीर आमी मागुया. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावो. सोम्या आसूं तुमचे सगळे आनी तुमच्या आत्म्या सगळे. प्रार्थना तुका सोम्या ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती नोंदवंत आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरेची ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोतींतल्यान बगूंक पावस आसनाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची सटून करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. सो बापान पवित्र आत्म्या संगती जियेतान राजवट करता सासणाच्या सासणाक. सासवत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची तुमचे वयर दिवं आनी सदां काल तगूं. गायन घेवया T29 page number 216. T29. मारे सदां सदार तुजो जावशी बोल ह्या मागण्याचो तुका केल्यार देखून आदार आत्म्याचो सदांच. Di mai.